Page number 7, A15. मनशां खातीर मनशां मदलो मोठ्या देवानी व्हडलोलो भितर सरता यादीक आमचो नमन नमन देव मुण्याऱ्या वैभव महिमा मोठ्या देवा नमन नमन देव मुण्याऱ्या वैभव महिमा मोठ्या देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज सगळे जे याज्ञीक आसात तांचो पात्रोण जावन आसा भाग्यवंत जुआंव बातिस्ता मारी व्यानी. सादो एक भुरगो जाच्या काळजान देवाचो मोग आसलेलो म्हणून ताका पाद्री जावंक जाय आसलेलो. शिकप नासलेलें ताका, पूण ताका ताच्या पादवीकरान सगल्या प्रोफेसरांक सांगलें, ताका तें जायना, पूण ताची देख एकदम बरी, तो बरो पाद्री जातलो. आनी ताका लागून ताका पाद्री केलो आनी एका धाकटुल्या गांवांत, आज म्हणटा पळय लियोन्स पळय आसा फ्रांसाक, थंयचो धाडलो. लोक थंयसर सादो, सगळे शेतकारी, पूण तांचे मदें थोडे गूण बरे नासलेले. ती सगलो गोत पियेतालीं, नाचतालीं आनी मजा मारतालीं. इगोर्जेन बिलकूल वचनासलेली. तो थंयसर गेल्या उपरांत ताणें सगळे पळय दुयेंत आसात, गरीब आसात, तांचो परामर्श केलो आनी तांकां बरें जावंक लागलें, पेकोणी मेवंक लागली. आनी हे भाशेन सगलो लोक मागीर इगोर्जेंत आयलो. पूण तो बरो मनीस आसलेलो, पूण तांची पातकां तो आपणाचेर घेवन तांचे पासत पिराचेत करतालो. हाका लागून ताणें कितल्याचशा लोकांक बरी केली खंयचर कुमसारांतल्यान. आनी तो 14 ती 19 वरां थंयसर बसतालो. तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी नासलेली, व्हडलें कांय नासलेलें. ऊन जेन्ना खूब गरम आसतालें तेन्ना थंयसर बसोन आसतालो तो, आनी जेन्ना थंडी पडटाली थंयसरूच आसतालो तो. इतलें ताणें लोकां पासत केलें आनी ताचेशी हजारांनी लोक येवंक लागलो. पूण तो कितें म्हणटालो न्हय, जे कोण पवित्र आत्म्याचें आयकतात तांकां सगळें दिसता. ह्या कारणाक लागून देव साद्या लोकांक जाणवायेन बोधता आनी जाणार पळय आसात तांकां तें समजत ना. आनी ताणें आपलें जिवीत हे भाशेन देवा बरोबर सारलें म्हणून सायबीण मायचो तो एकदम मोग करी. सगलो गोत तो कोंत घेवन आसतालो, रोजार करीत आसतालो. सायबीण माय ताका राखताली आनी सांबाळटाली आनी ताचे मदें देवाचे गूण, जेजूचे गूण वाडयताली. ताका कोण थंयसर आसलो की ना, रोखडेंच ताच्या काळजान कितें चलता तें ताका दिसतालें. ताणें जी पातकां आजून कबूल करूंक ना ती तो तांकां दाखयतालो, तांकां सांगतालो हें तुवें करूंक नाय म्हणून. आनी ते मागीर तें पातक कबूल करतालीं. तितलेंच न्हय, ताच्या मागण्यांतल्यान लोकांक पेकोवणी मेवताली. हें सगळें कित्याक घडलें? कित्याक ताणें आपलें जिवीत सगळेंच जेजूक भेटयलें. जेजूचो तो आत्यार जालो. आनी जीं पळय गरीब भुरगीं आसलेलीं, अनाथ कशीं, तांकां कोणूच नासलेलो, ताणें एक ला प्रोविदांस म्हणून एक धर्मशाळा कशी स्टार्ट केली. आनी मागीर हे सगळे एक इस्कॉल कशें जालें आनी इस्कॉलां युरोपाक पळय जाली ती हाचेर आदारून म्हणनाय तूं घडोवन आयली. सादो आसलेलो खरो, पूण ताच्या वावराक लागून ताका मान दिलो, ताका कॅनॉन केलो लियोनाचो आनी लिजन ऑफ ऑनर म्हणून ताका एक नायटहूड म्हणून दिलें, म्हणजे एक पदवी कशी दिली. पूण ताका तें बिलकूल आवडलें ना. तें म्हण तो म्हणूंक लागलो, हांव ह्या पासत जियेना, हांव फकत देवा पासत जियेता. देवांचात ताका सोडिनासलेलो. तर आमच्या चिंतनांनी कसलीं चिंतनां येतात? देवाचीं, आपलेपणाचीं, देंवचाराचीं. ती तो रोखडोच ताका वळखत, ताका कळटालें आनी तो रोखडोच तें सगळें जेजूक सांगून तातूंतलो भायर सोदतालो. तर ताणें आनी एक कितें सांगून दवरलेलें आसा आमकां, तें आमी मनांत दवरया. ज्यो वस्तू आमी देवाक भेटयना त्यो सगळ्यो व्यर्थ जातात, म्हणजे निश्फळ जाता. ताका लागून जें आमी कितें करता तितलेंय आमी सकाळीं सावन देवाक भेटयत रावंक जाय. आमच्या पातकांची दूख दवरया, कित्याक आमी हें सगळें आयकता खरें, पूण कितलें म्हणून आमच्या काळजान दवरता आनी त्या प्रमाणे आमी जियेता तें म्हत्वाचें. आनी ताणें कितें सांगलां न्हय, आमी तर आमच्या पातकां पासत पिराचीत करिना आनी तें पोत्तून रिस्टोर करिना, म्हणजे तें पोत्तून दिना. चोरलें जाल्यार तें पोत्तून दिवंक जाय, तें तो दिना जाल्यार तें पातक आमचेच सवें उरता. गाय सोवल्यो जाल्यार तांकां मागीर आमी बरें उतर दिवंक जाय. कुमसाराक गेलें जालें ना, आमी आजुनूय तांचे विरुद्ध आसा, तें चलचें ना अशें म्हणून सांगलां. ताका लागून ही कृपा आमकां मेळच्याक भाग्यवंत जॉन मेरी वियानी हाचे कडेन मागया आनी आमची काळजां दारूण आसात ती अदीक आनी अदीक मोगाळ कर म्हणून सगळीं जाणां हात जोडून देवाचे बोगसणे मागया आनी एकामेकाचें. हांव पातकी सोरपोदेतात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. So मागुया. सर्वेस्वरा आमच्या दोयाळ बापा, बागयोन जुआ मारिया व्यानेक तुवें बऱ्या गोवळ्याचे उर्बेन भरलोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेळयांक तुजेशें परतून हाडूंक आनी तुजे पोरजेक सर्गींचे वाटेन चलोवंक व्हरूंक सोंसणिकायेच्या आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी नेटयलोय. ताची देख घेवन आमच्या याज्ञीक जेजू सारके बरे गवळी जावं आनी तांच्या सांगाता आमी सगळीं आमच्या भाव भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरून सासणाच्या आनंदाक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शिंतिदान आयकुया. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर जेरमियासाक अशें पावलें. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, हांवें तुका सांगल्यांत तीं सगलीं उतरां एका पुस्तकार बरोवन दवर. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजे दुखीक ओकत ना आनी तुजो गाय पेकपाचो न्हय. तुका सगल्यांनी सोडला, तुज्या गायाक ओकत ना, तुका बरो करूंक आनीक उपाय ना. सगळे तुजे मोगी तुका विसरले, ते तुजी खबर घेनात. कित्याक दुस्मान दुस्मानाक करता तशें हांवें तुका मार दिला, तुका बरीच कास लायली. कित्याक भोव व्हड तुजो गुन्यांव, मेजूंक लेगूंक जायना तितलीं तुजीं पातकां. तर तुजे दुखी पासत कित्याक रडटाय? तुजे दुखीक ओकत ना. तुजो गुन्यांव इतलो व्हड देखून, तुजीं पातकां हिसपा भायलीं देखून हें सगळें हांवें तुका केलां. सर्वेस्पर अशें सांगता, आतां हांव जाकोबाचे तंबू नव्यान उबे करतलो आनी ताच्या गोराची दया करतलो. आपल्याच गोठाणाचेर शार नव्यान बांदून येतलें आनी राजवाडो आसलो तसो आपल्याच जाग्यार नव्यान उबो जातलो. ताच्या तोंडांतलीं भायर सोदतलीं दिनवासनेचीं गितां आनी कुशालकायेचे उल्हास. हांव तांची संख्या वाडयतलो आनी तीं आनीक देंवोवचो ना. तांकां मान दितलो, किकोंत करचो ना. आदीं आसल्यो तश्यो आतांय तांच्यो पूत धुवो आसतल्यो. तांचें मंडळ म्हजे मुखार तीर उरतलें. तुमकां दुमाळो दितात तितल्यांकूय हांव दुमाळो दितलो. तांचोच एकलो तांचो फुडारी जातलो, तांचेच मदलो तांचो अधिपती जातलो. हांव ताका लागीं हाडटलो आनी तो म्हजेशी येतलो. नाजाल्यार आपलो जीव संकटांत घालूंक म्हजेशी लागीं सरूंक कोणाक तांकत? अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुमी जातल्यात म्हजी पोरसां आनी हांव जातलो तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. म्हणुया, सर्वेस्पर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. जेन्ना सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतलीं आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. आमचो जबाब सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. म्हणुया, सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतलीं आनी प्रितिमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासतल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची बेपर्वा करचो ना. जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. जल्मुची आसा ते नवे पिणकेन सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगांच्या युगांत हें सगळें बरयलोलें आसूं दी. आपल्या उंच पवित्रिकाणां तावन सर्वेस्परान ओडोव घालो, स्वर्गात तावन प्रितुमेचेर ताणें दयाल नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्माण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. सबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. तुज्या सेवकांच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जियोंक मेळटलें आनी तांची संसद सदांकाल तुज्या दोळ्यां मुखार वाडटली. सर्वेस्पराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुजाल्या मदें ताची स्तुती करचे पासत देसा देसांचो आनी राष्ट्रा राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पराचें वंदन करतलो. सबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो. उद्गार. Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, soi. Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, soi. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, soi. Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, soi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक जेवन दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिश्यांक ओड्यार सोडूंक आनी आपणा आदीं पेली तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तिनसांज जातोच आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडें भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी बडवतालें कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या चवथ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशीं आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हणून समजून भियेले आनी भियोवन ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवं नाकात. पेद्रून परतीपाळून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशीं ये असो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्यावेलो देंवून जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोट दवरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते ओड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले ताणें ताचे मुखार सरपुटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेली तोडी पावतच ते जेनाझरेत मुळकांत गेले. त्या गांवाच्या मनशांनी ताका वळखतच चारूय कडेन सांगून धाडलें आनी समेस वायटकारांक ताचे सरशीं हाडून ताच्या आंगोस्त्रांचे देगेक तरी हात लावंक दी म्हूण ती ताचे लागीं मागतालीं. आनी हात लायलेलो तितलोय सारकी बरीं जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, हें सदांच आमी मनांत दवरया. धीर दवरात, हांव तो, भिवं नाकात. जेजू खंयसर आसा? सगल्याक आसा. आमकां घडयेक भितर आमच्या मनांत कितें आहा ताका लागून लोकांक पळयतना आमी ते भाशेन पळयता, पूण तीं खरीं कशीं आसात तीं आमी पळयना. तांचो अणभव आमच्या मदें आहा, तो अणभव आमकां तीं कोण पळय तीं पळोवंक अशें म्हणनाय तूं एक इमाज मारता आनी त्या प्रमाणे आमी तांचे बरोबर उलयता कोत्ता. पूण तीं बदललेलीं आसात, ती ती न्हय जी आमी समजता पळय ती. ओ केन्नाय दुसरें जाता, आमी बरे भाशेन वेता पूण तांचे मदें कितें वेगळेंच आसा आनी ती आमकां नाका जाल्लें करूंक लागतात. हें अशें घडटा न्हय. हें कित्याक लागून घडटा? कित्याक हें जेजूचें जिवीत न्हय. जेजू आमचें सोवें ना. कित्याक जेजू आमचें सोवें आसत तर आमी सदांच बरेंपण दुसऱ्यांक दाखयतले हांव आनी कोत्तले हांव आनी उलयतले हांव, आनी दुसरी तेच भाशेन. आतां हें घडच्याक आमकां जेजू आपल्या जिवितान दाखयता. हें सदांच आमी दवरया मनांत. रात जाली की ना तो वेळ काडटा आनी बापायशी आपलो वेळ सारता. कोण तो? देवाचो पूत, पूण आमच्या मनशा संबंद आयलेलो आसा. हें मनशा सैम आमकां दामून दवरता. देवपण आमच्याय मदें आसा, देवाची इमाज आमच्याय सोवें आसा, पूण हें सगळें दामून दवर ना जावच्याक आमी भितरलें आहा पळय तितलें जेजू सरशीं देवा सरशीं धरूंक जाय. आतां हें मनांत दवरया, जेजू आमचे भितर आसा न्हय, तर ताकाय तोच वेळ आमी आमच्या कुडींत दिवंक जाय. रात जाली की ना जेजू आमचे सोवें आपल्या बापाय बरोबर रावंक आवडटा, तर आमी हो वेळ जेजूक दिलो की ना जेजू आमचे सरशीं बापाय कडेन वेळ सादतलो आनी आमकां आपले गोठायेन भरतलो. आनी हाणें सांगलां न्हय जॉन मारी वियानीन, जे कोण पवित्र आत्म्याचें आयकतात तांकां सगलें दिसता, ते जाणवायेन बदतात आनी देवाचे कर्तुबां ती आपल्या उतरांनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दाखयतात. हें ताणें सांगलां आमकां, तर हें आमी मनांत दवरया. दुसरें म्हणजे जेजू इतलो पवित्र की ताच्या आंगोस्त्रांचे देगेक पर्यंत हात लायत जाल्यार ती आपलो बावार्थ परगट्टात. बावार्थान ती ताका हात लायतात. कोण तो? देवाचो पूत म्हणून. आतां आमचे मदें जेन्ना बरीं विस्मितां घडटात वो कितें बरें जाता तेन्ना आमी समजोंक फावना की आमी करता म्हणून, पूण ताका लागून तें जाता. आनी हें आमी सदांच मनांत दवरया. चड करून पाद्रींनी, पाद्री सरशीं इतलो लोक येता, कुमसाराक येता, बेसांव घेवंक येता, मरणाच्या वेळार, बावतिस्माच्या वेळार, काजाराच्या वेळार, हें सगळें कोण करता? पाद्री न्हय, पूण जेजू जो ताचे मदें जियेता तो तें सगळें करता. आनी जेन्ना आमी हे भाशेन जियोंक लागता तेन्ना खरेपणी दुसऱ्यांक सगळें बरेंपण फावो जाता. जॉन मेरी म्यानी मारिया व्यानी भाशेन आमचें जिवीत सगल्यांचें जावंक आमी सदांच ताका आजीर जावया. आतां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता ताका आमी आजीर जावया. आमचे सरशीं आसा तितलें ताचेर आमी कुडींतलें मनांतलें आत्म्यांतलें ताचे सरशीं दवरलें की तो तें घेवन आमचें वायट आहा तें काडटलो, बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो आनी आमचें सगळें आपलें बरेंपण भरून आमकां आपल्या सारकीं करतलो. हें देणें जें भाग्योंत जॉन बातिस्ता मारिया वियानीन अणभवलें तें आमच्यानूय अणभवूंक जाता, कित्याक तोच जेजू आमच्या काळजांनी जियेता. तर हे परी आमी सगल्या संवसाराच्या लोकां पासत मागया. सोरपोदेदारा आनी काकळूतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. आमेन. Page number 36, C18. समर्पिता आमची मनां समर्पुया, आत्मिक गुण तयार करता, काळजां आमची तयार करया, यादीक ताका रोज भेटयता, आमी आमची जीण भेटोया, क्रिस्ता रोगांत कर दिता, पियोंक आमी आयती जावया, सोर्गीचे वर तयार जातले, भुगतान मारूंक लागीं सोरया, क्रिस्ता रोगांत पिवोर जातले, आमच्या आत्म्याक दादोस करया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सुरवेस पोर मानून घेवं. सोरपोदेदार आनी भोव व्हडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समर्पून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपुटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवल्या खाल तुज्या मोगांत जिवन सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फाव कर, तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व कालयन सोर थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फाव. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉन मेरी वियानीन तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समरंभोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 talbarazzo sorves porto, s'organizza sarbalato voi bovan, un sorgito caso isnoi, sorves boracenavi, et atacasoi, un sorgito caso isnoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खरोराचें हें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमता, तुझे पुनर्जीवन म्हण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी यात्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींचीय काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तुजे पोती बागयोन जुजय बागयोन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. जेजू जो आमच्या काळजांत आसा ताका एकवटोन सगळीं आमची मनांत आसा तितलीं आनी काळजांत आसा तितलीं इंतेसांव जाणेन आमकां मागण्याची विनंती केल्ल्या जी आमकां कितलें बरेंपण दाखयता तांकां सगल्या जाणांक जेजू सवें धरून आतां ताचे बरोबर म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय, चोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें धर्म दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका आमी आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजें सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 73, D45. उल्याची मोडणी क्रिस्ती लोकाची सगळ्या वनुतो धर्माची करणी. उल्याची मोडणी क्रिस्ती लोकाची सगळ्या वनुतो धर्माची करणी. काशीची वाणी क्रिस्ती लोकाची सदां व्हांवती जोर जिविताची. गे दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सोरपुदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागयोन जुआंव मारिया व्यानीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. जशे भाशेन तुमी आमकां परबी दितले आयज आमी तुमकां भाग्योन जुआंव मारिया व्यानीच्या फेस्ताची परबी तुमकां दिता. ताचे भाशेन आमी अदीक आनी अदीक जावया. तो सदांच सायबीण मायचो मोग कोत्तालो, सगलो गोत तो मागण्यांत आसतालो आनी ताणें सांत फिलोमेना हाचे कडेन सदांच विनंती करून खूब मिलाग्री तिचे वरवीं लोकांक घडटाल्यो. तर आमी सांतांचे सदांच सदांची मदत घेवया आनी तुमी घेतात म्हणून हांव जाणो. तर ह्या वेळार सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सुर्वेस्पोत तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान धीर घेवन जेजू सवें रावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 241, U21.